Severe waterlogging and deep potholes near the Goa Karnataka checkpost have made the road hazardous, especially for heavy vehicles. Locals and commuters have criticized the poor maintenance, sarcastically remarking Pani Adwa and Pani Jirwa as muddy water and slush continue to make travel risky during the monsoon. ही आमची गोवा एंड कर्नाटका गेट चेकपोस्ट आसा आनीक हांगच्यान कर्नाटका सुरू जाता आनी हांगा म्हणटात पोळे. हांगा वेलकम टू गोवा म्हूण मारला आनीक वेलकम टू गोवा म्हटल्यार लोकांक उमेद येता. आनी गोंयान येता तेन्ना कर्नाटकाच्यान पोळे म्हणटा थंय पावलो की पळय स्विमींग पूल रेडी आसा आनी हे तांबडे उदक आनी हांगा सगळो चिकचीक जाला मुद्दम पळोवपाक शकतात. आनी हो चिकचीक जाल्ल्या कारणान ही चिकट माती आसा ती ट्रकांच्या टायरां लागता आनी जेन्ना ट्रकाच्या टायरां लागता तेन्ना ही माती सगळी रस्त्यार येता आनी जेन्ना ही रस्त्यार येता तेन्ना लोक स्लीप जावन पडपाचे चान्सीस मोठ्या प्रमाणान उरता. आनी ही सगळी पळय ही उदकाचे भशेन तळी साचल्यात. पाणी अडवा आनी पाणी जिरवा ही परिस्थिती हांगा तयार जाल्या आनी अशी जर जायत जाल्यार हाज्या फुडें टँकरांनी उदक सप्लाय करपाची गरज ना. हेंच जर उदक जमनी वचत जाल्यार आमकां पिवपाक मेळटलें काय कितें म्हूण आतां लोक तितलोच मोठो प्रश्न करतात. आनीक डांबराच्या पसून सकयल कितली डीप खळगी आसात तुमी पळोवपाक शकतात. आनी हाका लागून चडशा लोकांच्या गाडयेचे टायर जे आसात ते फुट्टात. हो पळय हो चिकचीक सगळो जाला तो गाडी वचून आनी पोरू हांगा बरेच पयशे पडून फातर हाडून घाल्ले पूण त्या फातराचो पीट जालो. पूण त्याच पयशांनी जर डांबर घाल्लो जाल्यार बरेंच आशिल्लें. आनी हो पळय हो रस्त्याचेर सगळो सोकरो आनी माती आयिल्ल्या कारणान आतां हांगा लोक स्लीप जावन पडपाक लागल्यात. ही रस्त्याची दुसरी बाजू आनी ह्याय बी बाजून सेम प्रॉब्लम. आनी ताका लागून गाडी ज्यो आसात त्यो रस्त्या सकयल कोण घालनात आनी ताका लागून एक्सिडेंट जावन कोणी मरूं शकता. पूण तुमी पळयतात की डे बाय डे एक दोग जाण गोंयांत मरतातूच. पूण मेलो म्हूण कोणाक फरक पडना. हाचें कारण कितें? 140 कोटी लोक आसात आनी तातूंतले भितर एक दोन विकेटी दिसाक पडल्यो म्हूण व्हडलेशें कोण घेवन बसना काय कितें अशें लोक विचारतात. अशें म्हणटा की फस्ट इम्प्रेशन इज लास्ट इम्प्रेशन. आयज आमची भांगराळी गोंय आहा पूण जेन्ना एंट्रन्स आमगे एंट्री पॉयंट आहा तोच तुगेलो एक घाणेरडे बंद दवरलो आहा. आमगे लोक पळयता आसतना आज कितें पळयतले की आमगे गोंया येयले म्हणटा हे खंय पावले काय म्हणी हळशीक म्हणी पयल्यार. आज आमची एक एंट्री गेटीचेर एक बरो तुगेलो आर्क ना. हिंगा सायडीच्यान पळोवपाक गेल्यार सायडीच्यान वस्तू पळोवपाक न्हू. आमची गोंयांत तुगेलो ट्युरिस्ट स्पॉट म्हूण फेमस आहा. तुगेलो बिचीस जावं तुगेलो आमचे देवळांक जावं फूल सगळी सायडीच्यान आमकां फेमस आहा. आनी पूण आमी दाखयता कितें पूण लास्ट टायम जेन्ना आमी हायलायट केल्लो एवरी टायम आमी हायलायट करता तरी आसतना हेजेर कांय एक्शन जायना. आमचे म्हाका दिसता एक फावटी आमचे प्रेजिडेंट येता म्हणून सांगून कडेन आमगे रातोरात रोड जाल्लो म्हणल्यार सामको कार्पेट रोड म्हणल्यार बरो रोड करून उडयलो. तेजे थंय म्हाका दिसता एकूय पटोल ना. तशेंच तुगेले गोंयाक आनी गोंयाक म्हाका दिसता आमचे प्रेजिडेंट येता म्हणून सांगलें तेन्ना तुगेलो डांबोर पडटलो दिसता ह्या रोडान. नाल्यार ही अवस्था अशीच उरतली की आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी ऑनरेबल CM कडेन मागता की आमच्या गोंयाची इमेज तुमी आतां नॉर्थ गोवाक तुमी पेडण्या सायडीच्यान बरी केल्ली आहा. आमची ह्या सावथ गोवा ह्या गेटीचेर तुमी लक्ष घालचें. कित्याक आयज आमचे ते बसताय पळय आमचे पुलीस जावं तुगेले एक्सायज जावं ह्या सायडीच्यान RTO नळी पळोवपाक ना. ते केन्ना कॉलेप्स जायत म्हूण सांगूं जायना पूण एटलिस्ट तांकां बसपाक तर तुमी बरें करा. कित्याक हें इम्प्रेशन भितर पडटा आसतना एक बरें हायलायट जावं ती आमी गोंयान पावले म्हूण लोकांक दिसता अरे आमी गोंयान पावले. पूण हें पळयता आसतना दिसता आमी खंय तुगेले घाणीन पावली म्हूण. ताका लागून ही जाता तितली बेगीन तुमी हें करा की हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की आमी परत ह्या मिडियम तुगेलो आमकां फक्त उरता आतां एक सोशल मिडिया एक न्यूज चॅनल नाल्यार आतां बाकी जेन्ना आमी डिपार्टमेंटान काम सापडीत रावता एवरी इयर म्हणल्यार टेंडर जाला एस्टिमेट जाला पूण तेंचे केन्ना जातलो 20 वर्सां जातलो म्हाका दिसता आमी टायमलायन तेंचे कडल्यान घेवची पडटली. विदावट डेट आमकां फक्त एश्युरन्स मेळटलें जावपाचें कांय ना. ही आमची कर्नाटका टू गोवा बॉर्डर आनी हांगा पोळे म्हणटात. हांगा वेलकम टू गोवा म्हूण मारला पूण पळयल्यार नो कम टू गोवा अशें जालां. भितर सरतनाच स्विमींग पूल आसात चिकचिकी माती
आणि ताका लागून प्रॉब्लम घेता की ट्रक रस्त्याच्या सायडीक घेतले की ते ट्रक चिकचिकी मातयेन ताका टायरांक माती लागता चिकचिकीत आणि तो जेन्ना रस्त्यार घेता तेन्ना सगळे ते रस्त्याक चिकचीक लागिल्ल्या कारणान खुबशे टू व्हिलरवाले दिसन पडटात आनी तांचे हातपाय मोडटात आनी जे हांगा लागींच खंय तरी वचपी ते डायरेक्ट जीएमसीन पावतात ओरू आनी ताजे पयलीं 3 वर्सां जालीं आमी लगातार आतां न्यूज करतात न्यूज केलो की PWD कितें करता खंयच्यान तरी फातर हाडटा शेडी मातयेचे फातर मांडटा माती घालता आनी लेवल करता वता वर्सान वर्स हजारांनी लाखांनी रुपया मोडटात पूण तेच जर एकूच पाटी हांगा डांबर हाडून घाल्लो जाल्यार शायद कोणालो जीव वचता आशिल्लो आनी जे वेलकम टू गोवा म्हूण मारलां तें खंय तरी लोकांक दिसता आशिल्लें की मुखार गोवा आसा तें सुंदर आसा म्हूण पूण हांगा परिस्थिती पळयतरीच कळटा की मुखारली गोवा कशें आसतलें आनी काही लोक रिटर्न वचूंक शकता कारण ही हांगची परिस्थिती पडल्यार आतां कोण तरी व्हडलो VIP मनीस येतलो म्हूण कळ्ळो जाल्यार ताबडतोब तुमी ऑटोमिक्स डांबर घालतात सगळे फोंड पुरयतात पूण त्यो VIP मनशाच्या ह्या रोडांतल्यान वता तेन्ना आंग दुखतलें तितलेंच आंग गरीब मनशालें दुखता आनी गरीब मनीस प्रत्येक तरेचे टॅक्स भरता पूण तरी आसतना ह्या गरीब मनशाक किंमत दिल्ली वतना आनीक वर्सां वर्स सांगतात की हो रस्तो रुंद करतात हांगा ब्युटिफिकेशन करतात म्हूण पूण अजून म्हळ्यार हांगा कांयच करनाशिल्ल्यान लोक बेजारल्यात त्याच बरोबर आयज आमच्या गोंयान डबल इंजीन सरकार आसा पूण ताजे भशेन प्रोग्रेस जायना काय कितें म्हूण लोक उलयतात कारण डबल इंजीन सरकार जर आसत जाल्यार डबल रोड बी व्हडले उरचे अशें पूण लोक मागतात पूण हेच कर्नाटकाक जर पळयत जाल्यार सिंगल इंजीन सरकार आसा पूण तांचे वाटेन 4 लेन रोड आसात बरे रोड आसात वेवस्थीत रोड आसात आनी खंयच फोड नात आनी चिकचिकी माती ना ती फक्त कर्नाटकाच्यान जेन्ना गोंयांत येता तेन्ना पोळे म्हणटा ती दिसता चिकचिकीत माती आनी भितर येतनाच आतां लोक विटपाक लागल्यात ताका लागून पब्लीक डिमांड करता की जातली बेगीन हांगा हॉटमिक्स घालून हो रोड आसता रुंद करचो आनी लोकांक राहत दिवची इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार पोळे.